बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जन्मदिवसाचरण करचे 70th बर्थडे जेसी डिमेलो USA कॅनडा, जेसन अब्रेयो कल्याण, प्रीमा ज्योती बेनिस, Irene Meneges from Belgium 85th birthday, 51st birthday Cynthia Lobo Kulshekar, जॉय फर्नांडिस वलंकनी साहेबांच्या मनाक आणि सर बेसवा आशीर्वादा लाभलेल्या खातीर 4th बर्थडे क्लॅरन मस्करेनस बारकूर, वलेरियन रोड्रिगस सवेरापरा आल्बन डिसोजा बसरूर हांकां जल्माची शुभाशय आणि देवाची विस्नार आशीर्वाद आमी मागता. अर्गांची ते सवा हे परी आसात. जेकब क्लोटिल्डा आल्मेडा आणि कुटुंब सर संतांच्या मनाक मुल्कितावन सिंथिया क्रासा आर्वा सेलिन फलेरा सिद्धकट्टे कॅलिडा फर्नांडिस बरें काम आनी कामान बदलती लाभलेल्या खातीर आवा पर्ल सल्डाना मूडबेळ्ळे चिसेल चियान ब्रिटो नक्रे विलोना तावरो आजिकार आग्नेस डी अल्मेडा बरी भलायकी लाभलेल्या खातीर बैकाडी सॅम्युएल मिनेजेस सर आशिर्वादां खातीर सायमन पॅट्रिक वास आशिर्वादां तशेंच कुटुंबांत मेळिल्ल्या सर बेसांवां खातीर आल्बर्ट सिक्वेरा आनी कुटुंब चकाला मिरेक्युलस हिलिंग ऑफ जुलिया नागा बथुला जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक सिरिल डिसोजा सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्याक गिल्बर्ट डिसिल्वा किन्निगोळी पॅट्रिक लुईस कोटा किरण रेशमा पिंटो देरेबायल एल्विश आनी एल्स्टन कस्टेलिनो शिरवा अल्विटा डिसोजा UK पौलिन मेंडोन्सा आनी कुटुंब शिरवा क्लेमेन लोबो मागुंडी लवीना लॉयड डिसोजा कुळूर लूसी मंतेरो कुळूर जोसेफ जेसिंता करवालो कुंदापूर जेसन जीना गोन्साल्विस कुंदापूर जेसन शाइनी करवालो कुंदापूर ऑल्विन मेबल मेंडोन्सा कुंदापूर मॉविन अमूल्या डिसोजा कुंदापूर मेल्विन आणि लोलिटा कुएलो अरवा जेसिंता सिल्डाना अलंगार वेरोनिका रेबेलो आणि कुटुंब कुंदापूर मोंतो डिसिल्वा आणि डोडी मेलानी आंद्रादे ताकोडे लीना डिसोजा आणि कुटुंब सर बेसांवां खातीर आग्रार जॉन लॉर्नर रोड्रिगस किन्निगोळी मौरिस मंतेरो आणि कुटुंब सुरतकल नेल्सन सुआरेस मुल्कितावन अर्गांचे ते साम कुवेट अवघडतावन राखिल्ल्या खातीर विक्टोरिया पिरेरा आणि कुटुंब वलेन्सिया हांचे सवे आमकां मेळिल्ल्या रियेक बेसांवां खातीर देवाक आज प्रत्येक तरान अर्गां दिवया. प्रत्येक ते सवांगच आयिल्ल्या रियेक ते सवास तुमची समेस तांची आमी संगता मेळोवन बेडयत आसतना उडास काडया. अँड्रियस सिक्वेरा बरी भलायकी आनी स्पेशल इंटेंशन कांगनाडी सिंथिया क्रास्ता आर्वा स्पेशल इंटेंशन सिंथिया पिंटो हीलिंग ऑफ हर डॉटर मेटिल्डा डिसोजा बारकूर स्पीडी रिकवरी स्टेफन नाजरेत इस्रायल बरी भलायकी आनी डिवायन प्रोटेक्शन डॉल्फी मचादो गुरपूर कुटुंबांत बऱ्या भलायके खातीर समेस तांच्या बऱ्या भलायके खातीर फिलोमेना रेगो गुरपूर डिवायन टच एंड हीलिंग रेया ग्रेसी डिसोजा फॉर मेनी सिकनेसेस मल्टिपल प्रॉब्लम्स तिका बरी भलायकी आनी सुटका लाभचे खातीर परमनंट रेसिडेंसी इन आयर्लंड वलोना मेंडोन्सा कुलशिकारतान पॅट्रिक लुईस स्पेशल इंटेंशन कोटा विमला डिसोजा बरी भलायकी आनी स्पीडी रिकवरी गडकोपर शांती डिसोजा बरी भलायकी आत्तूर कारकोळ जॉयल आयवन डिसोजा बरें काम जर्मनींत मेळचे खातीर पवित्र आत्म्याच्या मनाक विल्सन सुआरेस सौदी अरेबिया प्रत्येक तेसांव ह्या तेसांवां सवे आमची मागणी तेसांवां भेटया. तशेंच त्या वतीन जेन्ना स्वामी उडास काडया लुईस पिंटो बेंदोर प्रिसिला डिसोजा सांता क्रूज स्टेला रोड्रिगस जीवन पिरेरा आनी आम्ब्रोस पिरेरा पुलगतल्या आत्म्या खातीर प्रिसिला आनी पीटर एंथनी कॅविन लोबो लुईस पिंटो ग्रेगरी फर्नांडीस सेकंड डेथ एनिवर्सरी कालातूर फादर डेनिस सिस्टर लुसिना आनी सिस्टर सवेरिया त्या वतीन लिली फेलिक्स डिसोजा ऑस्टिन मार्टिन पिरेरा 7th year रिमेम्बरन्स मार्सेलिन पिंटो बेलतंगडी संतान फर्नांडीस बिशप एंटनी आणि बेंजामिन फर्नांडीस बेळमान कुटुंबान सरलेल्या संध्यां खातीर डेन्झेल मेनेजेस आनी कुटुंब बेळमान रॉबर्ट फर्नांडीस मुल्की रायमन पिंटो कुटुंबान सरलेल्या संध्यां खातीर फ्रांसिस डिसोजा हेचमाडी देवदीन बेरचोई जोसेफ कटिंजियन कुवेट एंटोनेट जोसेफ कटिंजियन कुवेट हांचलिन लोबो संतान पिंटो
Thomas, Piat, Mascarenhas, Rock, Pinto, Mahim, Nelson, Jathana, Siqueira, Ani D'Souza, Kutman Sirla, Sandangati, Neville Siqueira, Chakala, Rosie Siqueira, Chakala, Kutman Sirla, Sandangati, Dolphy Machado, Gurupur, first year death anniversary, Lily Fernandez, Mr. George, Sherian, Miss Irene Lewis, Mr. Dennis Pinto, John Matthias, 5th death anniversary, Mulki, Ligori, Ani Lily Menages, Bellman, D'Souza, Kutman Sirla, Sandangati, Anita D'Souza, Mulki, Josephine Ani, Chinnappa Anthony, Mary Kinnigoli, Christine Ani, Subramanya Siqueira Kinnigoli, Devadin Edward Ani, Gabriel Siqueira Kinnigoli, Patrick Robert Siqueira Kinnigoli, Maria Baptist Siqueira Kinnigoli, Martin Sobina, Valerian Ani Lily Beltangadi, Kutman Sirla Sandangadi, Frank D'Souza Nidodi, Rita Rodriguez Ani Wilson, Meske Saverapara, Magdalene Menages Udupi, Matilda Di Melo Udupi, Rima Tellis, Hospet, Charles D'Souza Bellman, Maxim Matthias Bellman, John Pereira, Mary Vas Ferrar, Luis D'Souza Kulur, Kutman Sirla Sandangati, Lucy Montero Kulur, Pressy Coelho Kulur, Salvador Montero Kulur, Joseph Morris Sampige, Benedicta Fernandez Bachpe, Pulgadlat Megati, Clarence Helen Krasa Puttur, Kutman Sirla Sandangati, Clarissa Krasa Puttur, Krasa Ani Menages Kutman Sirla Angatir, Alice Menages Nikuta Momanjur, Kutman Sirla Sandangati, Lily Alvarez Mukka, Cyril Patrao Permude, Tashensis Stanley, Lawrence Pereira, 1st death anniversary, Valencia. Sasan Vishayadan Kama Gyanimania, Sasna Savishayudidan Ka Yesmia, Nandar Prakash Sanchari Pagandi, Samadrante Vishagandi, Amen. Ubiravya, Pravesh Git Kavya, Mr. Balidan Tayal. जाऊन बापा एकटाय झाल्या तुझी विचित्र ज्ञानी ऐकाव दिनवाशी काळजान गीतां गाताव सर्गी जेवणाक वांटो आमी घेताव कुटाम आमचे तुझ्या मोगान सदांच तूं भर बापा तुझे कृपे संगी भेटयता अर्गा बलिदान स्वीकार तूं कर मागता विश्वासान कुटाम आमचे तुझ्या मोगान सदांच तूं भर बापा तुझे कृपे संगी भेटयता अर्गा बलिदान स्वीकार तूं कर मागता विश्वासान ज्ञानान आमकां जिवीत दिलाय तुझी भुरगीं जावन आमकां केल्याय क्रिस्ता मुखार आमकां सोडवून दिल्याय सर्गीच्या राजाचे दायची केल्याय कुटाम आमचे तुझ्या मोगान सदांच तूं भर बापा तुझे कृपे संगी भेटयता अर्गा बलिदान स्वीकार तूं कर मागता विश्वासान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमचे सिमेन जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वड तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो मोगाळ भावां भयणीनो संवसारी वस्तू म्हज्या लागीं तुमच्या लागीं जायत्यो आसूंक पुरो संवसारी ग्रेस्तकाय मनशाच्या जिविताचें मोलादीकपण मेजूंक शकना बागार दैवीक जाणवाय तुका आसा गी ती तुज्या जिविताचें सर्वस्व तुज्या देवाक तूं देव म्हूण वळखताय तेन्ना तुज्या जिवितान दिल्ली देणी सकट त्या देवान दिल्ली म्हूण तूं ओपून काण घेताय तेन्ना आनी ती देणी खऱ्या जाणवायेन गळसूंक
तूं जाणाय तेन्ना तुजी जिणी निजाकी एक बऱ्या क्रिस्तवाची जिणी जातली. हें देवाचें उतर आज आमकां सांगता. बाबा भयणीनो, दैवीक जाणवायेचें देणें जिवितांत आमी मागया. कोण मनीस दैवीक जाणवाय मागता, देव ताजे सांगता आसता. देवाचो पूत जेजू क्रिस्त जावन आसा ती जाणवाय संवसारांत देवान दिल्ली. ती जाणवाय आमी जोडया. प्रायवंतां खातीर विशेष रितीन ह्या दिसा आमी मागया. प्रायवंतसो ऐतार म्हूण आचरण करता आसतना हर एका प्रायवंतांक आमी देवाक समर्पण दिवया. देव तांचे सांगता आसा. देव तांचें बोळ जावन आसा. देवान ताका जाणवाय दिल्या आनी त्या देखून त्या दैवी जाणवायेन जियेल्लीं तीं भावार्थाचीं भंडारां, देवाचीं बिडारां आनी कुरपेचीं दातरां तीं. ते देखून आज आमचे मलगडी सदांच तांच्या हाता पांयाक बोळ भलायकी देव तांकां दिवं दी आनी तांकां राखून दी, सांबाळून दी म्हणून विशेष रितीन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा खातीर तांचे खातीर आमी मागया. आमची पातकां आमी उळकून घेवया. देवा मुखार आमी गर्वान हंकारान बरोवन आमींत जाणणारी म्हूण चिंतून देवा मुखार आमी सल्लां जाल्यार आमी बोगसांनी मागया, कलते जावया आनी सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उस्सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसर वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं वखदां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदां संवकार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा उंचरगी आनी शांती ताच्या इस्ताक संसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया, सौर पदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिवासा तुझ्या गोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुता. सोमिया देवा देवाची शेळी तूं संसाराची पाप करताय. आमची काकूत कर, तूं बापाच्या उज्याक बसताय. आमचे मागणे बांदून घे, कित्याक पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर.
प्रार्थुया. देवा, तुजेर पातयेतेलांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणे कितेंच पवित न्हय, कित्याकच मोल ना. अधिक अदीक तुजी काकूळट आमकां दाखय. आनी आतां सावन आमचें काळीज सदां कालबाळटेल्या धेण्याचेर दवरच्याक तूं सामको वाट दाखय. आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. हें आमी मागता आमचे सम्य तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. गिबियोनान सरस्पर सालमांक राती एका सपनांत दिश्टी पडलो. देवान ताका सांगलें, हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग. सरस्परा, म्हज्या देवा, तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक म्हज्या बापाय दाविदाच्या सुवातेर राय केलाय. पूण हांव आज भुरगो आनी हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेना. तुवें विंचून काडलेल्या पर्जा मदें तुजो सेवक आसा. ही पर्जा इतली व्हड आसा की ती मेजूंक वा आटापूंक जायना. तुज्या पुर्जेक नितीन चलोवंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आशिल्ली जानवाय तुज्या सेवकाक दी. नांतर येदे व्हड पर्जेक चलोवन व्हरूंक कोण सकात. सलमान केल्लें हें मागणें सरस्परा मानवलें. देखून देवान ताका जाप दिली, तुवें तुजे पासत लांब आवक वा ग्रेसकाय वा तुज्या दुस्मानाचो जीव मागोंक नाय. बागार न्याय निर्णया खातीर गरज आसा ती जानवाय मागली. इतलेंच तुवें मागलें देखून हांव तुवें मागलेलें तें दितलो. हांव तुका इतलें बुदवंतकायेन आनी जानवायेन भरलेलें काळीज दितलो की तुका समासम आजून कोणूच आसलेलो ना आनी तुजे उपरांत कोणूच आसचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. तुझ्या उपदेशांचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोग करता. तुझ्या उपादेशांचो सर्वेश पोरा हांव कितलो मोग करता. तुझे उतर पाळचे मुळार म्हज्या दायजाचो वांटो. असो हांवें निर्धार केला सर्वेस पोरा. तुज्या तोंडांत येता ती नियमा. म्हाका रुपया आनी भांगरा प्रासड मोला दी. तुझ्या उपादेशांचो सर्वेश पोरा हांव कितलो मोग करता. साकराक बसयलाय त्या परमाणे तुझ्या मोगान म्हाका पुसय आनी धैर्य दी. कनवाळ्यान म्हाका वागय आनी म्हजो जीव वाचतलो. कित्याक तुज्या धनशास्त्रांत आसा म्हजी दादोसकाय. तुझ्या उपादेशांचो सर्वेश पोरा हांव कितलो मोग करता. देखूनच आपूट भांगरा प्रासड तुझ्या उपादेशांचो हांव मोग करता. वै तुझ्या कायद्या प्रमाणे हांव चलताना सरदारांच्यो फुटकिरो वांटो हांव कांटाळटा. तुझ्या उपादेशांचो सर्वेश पोरा हांव कितलो मोग करता. तुझ्या उपादेशांचो सर्वेश पोरा हांव कितलो मोग करता. सा पावलो
रोमांगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जाका आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावणो आपण दिलां तांकां चड संगती देव तांच्या बऱ्याक पडशो करता म्हणून आमी जाणाव. विणसून काडच्या आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिलां. अशें जायत्या भावा भयणीच्या भोंवडांच्या घरांत आपल्या पुतान मालगडो पूत जायचे म्हणून ताणें येवजिल्लें. ह्या पासत जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयलीं. जांकां ताणें आपयलीं तांकां ताणें नितीवंत केलीं. जांकां ताणें नितीवंत केलीं तांकां ताणें आपल्या महिमेंत भागीदार केलीं. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोपकार. Alleluia, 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 Alleluia. सदैव तू बापा सर्ग संसाराच्या धनिया, कित्याक सर्गींच्या राजाचे घोट ल्हानांक तुवें उघडल्या. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. देवा परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेसू लोकां सम्या लागीं म्हणालो, सर्गींचें राज्य म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरल्या एक दिरव्या बरी. कोण एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता. उपरांत संतोषान वचोन तो आपलें आस्त बदीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता. सर्गींचें राज्य म्हळ्यार बरी मतयां सोदून वेतल्या एक सावकारा बरी. चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटस तो वेता आनी आपणाचें आस्त बदीक सगळें विकून तें मोती तो मोलाक घेता. परत्यान सर्गींचें राज्य एक जाळा बरी. तें दर्यांत उडयतस चड जिन्सांची मासली तातूंत सांपडटा. जाळ भरल्या उपरांत तें ओडटात आनी वेळेर बसोन मासली विंचतात. बरी मासली भाटयांनी भरतात आनी नाकारी भायर उडयतात. ते बरी घडतलें संवसाराच्या अंत काळार. देवदूत वेतले आनी खोट्यांक बऱ्यांतावन वेगळे करून उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय जातलो विळाप आनी दांत किर्लोनी. हें सगळें तुमकां समजलें मो विचारलें जेजून. वही जाप दिली तांणी. जेजू तांकां म्हणालो, तशें म्हळ्यार सर्गींच्या राज्या विशयंत शिकोवन घेतलो एक एक धर्मशास्त्री एक घर धनिया बरी, जो आपल्या भंडारांतले नवे आनी परणे भायर हाडटा. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, देवाच्या उतराचेर एक बरोसो नियाळ करया. आयच्यान देवाचें उतर मस्त अपूर्वशें आमकां सगळ्यांक उपकारा पडचें तसलें. एकलो मनीस आसलो खंय, एक ल्हानशी काणी. आनी मस्त देवा कडेन मागलें की बरें मागलें सुमार म्हयनेभर मागलें ताणें. आनी एक दीस देव ताका दिश्टी पडलो काय आनी म्हणालो की तुका कालें जाय इसार म्हणालो की. म्हणालो की देवा कडेन आळे देवा, हांवें सदांय हांगा त्या कुद्रांतून ह्या कुद्रामशेर येजे, म्हाका उदकाचें सोलोवन व्हरचें सकत दी पुरो. उदकाचें सोलोवंक म्हाका सकत दी.
तितलें दिल्यार पुरो म्हाका म्हणनालें सदांय म्हाका दोनी रेंवचे उपाद्र चुकतात म्हणून जायत म्हणून गे देवान आनी ओ सदांच येवच्या दोनीच्या दोणकारा कडेन गेलो खंय आनी म्हणालो खंय हळे देवान म्हाका हांवें मागिल्ल्या कालें दय दिता म्हणलें देखून हांवें ताजे कडेन उदका वयल्यान उसोलोन वचोंक दी म्हाका म्हण विचारलें म्हणालो खंय आनी एकलो पयना ते आसता म्हणालो खंय आळस बेबा तूं पिसो 4 आणे दिवन हांव सदां ह्या दोनीर येता 4 आणे दिवन त्या 4 आण्याच्या दोनी त्या उदकाचे खातीर चलच्या खातीर तूं देवा कडेन काली तें विचारलें गे तुवें कितलें आनी कितलें विचित्रीचे देणी विचार येते पिसो तूं उदकाचेर चलोवन हें 4 आणे दिल्यार तुका वचोन वचो म्हणालो गे भाव भयणीनो ल्हानशी काणी पूण मस्त लिसांव आसा आमी देवा कडेन मागता मस्त न्ही गे कितें आमी मागता गे म्हळें ಒಂದು ಕಲ್ಲಿಗೆ 2 ಹಕ್ಕಿ म्हणले एक संज्ञे आसा एका पत्रांत 2 सुकणीं म्हणून बुद्दवन मनीस कालें कितें करतात गे म्हळ्यार खंयचें आमी जोडीचें म्हूण बरें चिंतात तें तशेंच ताजे सांगता आनी एक कितें फायदो आसा गे म्हूण तो चिंता आज देवाचें उतर आज आमकां तेंचे एक लिसांव शिकयता आमी मागतना चिंतून मागसय आज कितें आमी मागचें आयचें देवाचें उतर आमकां पळयता आमी पयल्या वाचपांत देव आमी सालमावरायाक विचारता तुका कालें जाय तें विचार कित्याक म्हळ्यार सालमावराय देवाक मस्त मानवल्लो दावीद राय उपरांत ताजें राज मुंदून व्हरूंक ताणें बऱ्या रितीन मौन केल्लें आपल्या परजे मोगान ताणें जतन घेतली परजेची ह्या खातीर देवाक तो मानवलो देखून देवाक देव ताका सांगता तुका कालें जाय तें विचार म्हणटा माग म्हणटा आनी सालमावराय कितें म्हणटा तो सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक म्हज्या बापाय दाविदाचे सुते राय केलाय पूण हांव आजून भुरगो आनी हांवें विसून काडलेलें कितें करूंक जाय तें हांव नेना देखून तुवें विसून काडलेलें परजें तें तुजो सेवक आसा ती आटापूंक म्हाका जायना देखून बरें आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवची जाणवाय म्हाका तूं दी ताणें कितें मागलें जाणवाय मागली प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया भावीन हांगासर एक घडी भर रावया पयल्या विशयाक आमी येवया पयलो विशय जावन आसा देव म्हणटा सालमाक हांव कितें जाय तुका तें सांग आज हांगासर इल्लेशें आमी नियाळ करचें देव म्हाका आनी तुमकां तेंच सांगता देव आमकां कितें जाय तें दिता भाव भयणीनो आमी हांगासर मस्त जाणां हांगासर डिवायन कॉलरंट हांगासर रेतिरेक्शन केंद्राक येता मस्तुपटी खंडीत जावन मस्त जाणां तुमी येतात कितें मागतात हांगा भविश्यात त्या साव मस्त आसतली ह्या हेर पुनशेतांक वचोंक पुरो हेर कडेन रेतीर करून वचोंक पुरो कितें आमी मागता मस्तुपटी आमी देवा लागीं मागता आमची मागणी मस्तुपटी जावन आसात आमकां इल्लीशी भलायकी दी आमची इल्लें रीण पारीक जायचें म्हणजे एक बरी सैरीक जायचें म्हज्या पुताक एक बरें काम मेळचें आमच्या घरांत दिलें समाधान मेळचें आमच्या कुंबेरींत लोकांनी कृशी केल्या बरी जायचें आमच्या माड्यांनी बरें नाल्ल जायचे म्हज्या दुयेक बरें काम मेळचें आमी थोडी हें म्हणटा चिंतलें आमी बरें घर बांदिचें आमी हें पुरो देवा कडेन मागता मस्त बटी आमची मागणी हांव सदांच पळयता हांव बचपे सांजो हांव दुसऱ्याच्या पुनशेतांत आसा आमकां त्या साव येतात ती बरयता सदांच 90% वयलीं त्या साव चड अशींच जावन आसात उपकार मागचे तें हें मागता हांव
कितें मागता आमगे म्हणलें आमी भोवशा समजून काण घेवंक आज देवाचें उतर आमकां उलो दिता. आमचो देव आमकां जाय तें दिता हें आमी पयलींच समजून काण घेवया. मागतना आमी उडास दवरचे आमचो देव दिवचो देव. देखून सलमोंक तो सांगता तुका जाय कितें कितें जाय तूं सांग विचार. आमचो देव उदार, आमचो देव दिवचो देव. आमच्या देवान आमकां मनशां रचतना तेज्या सारकेची सुरपायची करून रचल्यान. उत्पत्ती ग्रंथात 1:20 सांगता आमच्याच सारक्याची सुरपायची करून रचया. आमचो देव आमचे खातीर चिंता. आमचो देव आमी ताजे बरी जाय तें म्हण चिंता. आमचो देव आमकां देवाच्या लेवलाक चिंता, वस्तूंच्या लेवलाक न्ही. आमी एक वस्तू न्ही, आमी मन जात न्ही. आमी देवाच्या सारक्याची आमच्याच सारक्याची जावं सुरपायची जावन ताका रचया. पळया देव आमकां त्या मट्टाक हाडटा. देव आमकां त्या रितीन दिता, त्या रितीन आमची तो जतन घेता. देव आमकां हर एक दीस आमचे कितें गरजां पावता हें आमकां देवाचें उतर सांगता. किर्तन आमी पळयलां पवित्र पुस्तकांत किर्तन 8 आमी पळयता. किर्तनकार सांगता देवा तुवें मनशाक रचलाय तुज्याच सारकेसो इल्लेशें उणेंपण कांय आसा तुवें पूण तुज्याच सारकेसो म्हणले बरी तुवें ताका रचलाय म्हणटा देवाचें उतर. किर्तनांत आमी पळयता 8वें किर्तन देवाचें उतर सांगता मोनी तुज्या हातांनी केल्ल्या रस्त चंद्र आनी नखेत्रांचेर म्हजी नदर घालतना हांव चिंता मनीस कोण तुवें तसो उडास करच्याक. मनशा पूत कोण तुवें ताजी परवा करच्याक. तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रास इल्लोसो ल्हान केलाय, महिमेसो आनी मानासो मुकुट ताचेर घालाय. तुज्या हातांच्या कृत्यांचेर तुवें अधिकार दिलाय, सर वस्तू ताच्या पांयां तळा घालाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणीनो पळया देवाची वाट म्हळ्यार कितल्या पुरबायची. मनशांक आमकां देवाच्या सारक्यान ताच्याच सारकेचे जावन ताणें आमकां रचल्यात, ताणें आमकां तुज्या सुरपायेचे केल्यात. किर्तनकार म्हणटा परत्यान किर्तन 78 आमी गेल्यार किर्तन 78 आमी पळयता देवाचें उतर आमकां सांगता परसो आमचो देव रस्ता मात्र न्ही दिसपडते आमच्या जिवितांत आमकां सगळे रितीन तो पोसता आनी आमकां सांबाळटा. किर्तनकार म्हणटा आमकां आमी आमचो देव हर एक रितीन ताणें वयर कुपांक आज्ञा दिली, आकाशाची दारां उगडलीं ताणें उगडलीं, काना खातीर मान्नसो पावस दिलो, सर्गीचो उंडो ताणें आमकां दिलो, बळिश्टाचो उंडो मनशांनी केलो, दादोशी जायसर तांकां ताणें खावंक दिलें, आकाशार उदींचें वारें वळोवंक लायलें. पळया हर एक रितीन आणकी मुंदारून वेता. देव आमकां जाय तसलें सगळें दिता. भाव भयणीनो आमकां सकाळीं तुमी ब्रेकफास्ट करून आयल्यात, कालच्या रातीन जेव उरल्यात, आतां दनपारांत तुमकां जेवण नासतलें, आमकां खाली पडटा गे आमचें पोट. हर एक दीस आमकां जेवंक खावंक जाय तें दिता. कितले कश्ट जावन ती आमकां न्हेसोंक कश्ट आमी वस्तूर बरें घालता, मुस्ताईक आमकां दिता, कांय उणें करिना. पावस ना वय ह्या वर्सा उणो, पूण आमच्या देवाक गोत्ता उणो जाल्यार आमचो देव ती राखता. सडीत पावस बुरशा भरती करनी दिवं पुरो आमच्या देवाक तेंय गोत्ता. फाटल्या थोड्या वर्सांनी एपटी पावस जून जुलयान पावसूच येवना, पूण ऑक्टोबर नोव्हेंबर जानेवारी म्हणसर पावस आयलो. त्या वर्सा उदक उणें पडूना. आमचो देव तसलो. देखून आज पयलें बाबा भयणीन आयच्या देवाच्या उतरां सालमांचे आमी शिकचें. आमचो देव आमकां केदाळे सांगता तुका कितें जाय तें सांग. आमी देवाचेर पातयेसय, आमी आमचो देव सगळें दिता, आमचो देव कांय उणें करिना. देखून आमकां देवाचेर पातयेन येते. प्रोवायडर आमचो देव दिवचो देव, ते प्रोवायडर गॉड. ही टेक्स केअर ऑफ अस. आमकां ती जतन घेता. आमी तेजी रचना, आमी तेजी भुरगीं. देखून ही पातयेन आमकां जायचें.
आमकां थोडे फावटी मस्त फावटी आमगे पातयेनी उणी जाता कितलेशे फावटी आमी दंडळटा मागण्यान टेन्शन करता आमी देव आसा की ना गे म्हणटा फुडें सवाल विचारता हांव मेळटा की ना गे मागलें म्हण आमकां दुबाव जाता. गरज ना, आमचो देव दिवचो देव. आज न्ही फाल्यां न्ही परवां जाल्यार तो दिवं पुरो. केदाळा दिजे म्हण आमच्या देवाक गोत्ता, खंयचें दिजे म्हण ताका गोत्त आसा. आमचो देव सक्कट जाणारी देव, जाणवाय असो देव आमचो. देखून ताची जाणवाय गरजेची. देखून इतलें आमी पयले सुद्दां आमचो देव सक्कट दिता. दुसरें भाव भयण्यो, कितें हांवें मागचें देवा कडेन? हांगासर सालमावन आमी पळयता जाणवाय मागली. ताका वस्तू मागी येता आसलें, देवा म्हाका मस्त भांगार दी म्हण येता आसलें, देवा म्हाका एन्जॉय करूंक व्हडलें आनीक राजवट आनीक पुरा राजवटान जिखचें देणें दी, देवा म्हज्या राजान संपत्ती दी. ताका मागी तें मागलें ताणें. पयशे मागले की, भांगार मागलें की, जागो मागलो की, अधिकार मागलो की ना, तें मागो ना ताणें. ताका आसलें ती तपती पावलो. मस्त फावटी आमकां घालताय, आमकां पयशे जाय, काम जाय, तें जाय, वस्तू जाय. आमकां मागची आमची मागणी रस्नांचेर. ताणें रस्ताराक मागलो, जाणवाय मागली. जाणवाय कोणाचें तेणें? जाणवाय कोण हातून येता? देव हातून येता. जाणवाय देव हातून येता. बऱ्या वायटाची समजुनी कोण हातून येता? देव हातून येता. कृपा कोण हातून येता? देव हातीं येता. न्याय कोण हातीं आसा? देव हातीं आसा. मनशा हातीं काय येता ना, रस्ते लागीं ना, हें देव हातींचे. देखून तो म्हणलो म्हाका जाणवाय दी, बरें आनी वायट समजूं. हांव कितें करता तें खंयचें करीचें खंयचें करूंक नजो म्हणली समजणी म्हाका तूं दी. खंयच्या वेळार कितें करीचें म्हणली समजणी म्हाका दी. कोणा लागीं कशें चलत म्हणली समजुनी म्हाका तूं दी. जाणवाय मागली ताणें. जाणवाय म्हळ्यार आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता, जाणवाय देवाचेंच एक रूप. आनी नव्या सल्ल्यांत जेजू जावन आसा जाणवाय. देखून विजडम आमी म्हणटा ही जाणवाय देवाक सरी करतात. देखून ताणें जाणवाय मागली. देवाकच ताणें जोडलो, रस्नाराकच ताणें जोडलो, रस्नेक न्ही. मस्त बडी भाव भयण आमी रस्त्या विशयान चिंता, रस्नारा विशयान आमी विसरता, रस्नाराक आमी उगडायता, रस्नाक आमी आपणायता. हाचे वरवीं आमी आमच्या क्रिस्तांव जिणेंत बऱ्या संगती बदलाक आमी जायते फावटी जायत्यो संगती उगडावंक पावता. देखून आमी देवाक भाव भयणीनो आमी रस्नाराक मागूंक शिकचें. हाच्या देवाच्या उतरांत एक घडी भर आमी किर्तन करता. ह्या जाणवायच्या ग्रंथांत ह्या जाणवाय विशयांत आमी पळोवया. जाणवायचे ग्रंथ अध्याय 7 आमी पळयता. 2-3 वाक्यां आमी देवाच्या उतराची आमी पळोवया. जाणवायच्या ग्रंथांत अध्याय 7 आमी पळयता. 7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजुनी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जाणवाय आत्मो, जाणवाय वस्त न्ही, जाणवाय देव, देवाचे गुण तो. देखून हांवें विनंती केली, जाणवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. राजदंड आनी सिंहासना प्रास हांवें ती पसंत केली. अधिकार पयशे न्ही, वस्तू न्ही, बगार हांवें ती जाणवाय पसंत केली आनी तिचे कडेन सर करून ग्रेस्तकाय कांय न्हय म्हूण हांवें लेखलें. कांय न्ही भाव भयणीनो, देवा मुखार ग्रेस्तकाय, पयशे, आस्तबदीक, देंदिरवे, अधिकार हें पुरा टेम्पररी. खंयचीं हांगा उरना. आमी चिंतचे नाका संवसारांत म्हणजे पयशे आसल्यार जियेवेत, धनदीर आसल्यार जियेवेत, व्हडलो बंगलो आसल्यार जियेवेत, ह्या संवसारांतले वस्तूंक आमी काडून ना. आमकां देव आमच्या सांगात आसल्यार मात्र आमी जियेवेत, वस्तू काडून न्ही.
एकलाडे करोड रुपये असो बरो करोड रुपये कसे उपयोग करचे म्हणजे जाणवाय ताका जायचे एकलाडे भांगार शिंगार असो बरो ते भांगार शिंगार कशें सांबाळचे म्हणजे ताका जाणवाय ताका जायचे नाजाल्यार ती युजलेस वेस्ट तुका जागो एकरे गटले जागो असो पुरो एकरे गटले जागो पणगेल सोडल्यार तो जागो वेस्ट देखून जागो उपयोग करची जाणवाय तुका जायचे देखून आज आमी देवा कडेन जाणवाय मागचे परत 7व्या अध्यायांत 22वें वाक्य सांगता जाणवायेंत एक आत्मो आसा वो आत्मो बुद्धवंत पवित्र अप्रतिम जिनस्वार सूक्ष्म सुटसुडीत तीक्ष्ण निर्मळ नितळ अखंड दयाळ आणि चतुर कितल्या अपुर्बाची उतरां पळया जाणवायेंत वो आत्मो आसा वो आत्मो बुद्धवंत जाणवाय आपणायलो मनीस बुद्धवंत आज आमकां जाय बुद्धवंत काय जायचे पोट भरल्यार पावना आमी संवसारांत मन जाती बरी जिवंक आयले देवाची सारक्याची आमी देवाची रुपां देवाचे व्यक्ती आमचे ते देखून आमी बुद्धवंत जायचे आमी अप्रतिम जायचे सूक्ष्म सुटसुटीत जायचे नितळ जायचे दयाळ जायचे चतुर जायचे हे दैवी गूण आमचे ते आसाचे भविनेन देखून सालमावरान हें मागलें ताणें जाणवाय मागली देखून ताणें ह्या संवसारांत पयशे आस्त बदी धन दिरवें आशेव ना तो रस्ना बागार देवा सारको एक राय देवाचें रूप जावन एक राय जावन ताणें बऱ्या वायटाची समजुनी जोडून लोकांक न्याय नीत दिवचें तसलें सगळ्यांक एकाच रितीन चलोवचें आसलें देणें ताणें देवा कडेन मागलें आनी हें गरज देखून हें आमकां जायचें आनी कित्याक देव आमच्या वचे उतर सांगता कित्याक जाणवायेचें चलन सगळ्या चलना परस चड सुटसुडीत ती इतली पसंदगी सर वस्तूंनी ती भितर सरून व्याप्ती करता ती देवाच्या पदवेचो स्वास सर पदवेदारा देवाच्या महिमेंतले शुद्ध वता देखून कसलेंच मेळ्ळें तुजे भितर रिगना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून कोणा ती जाणवाय आसा ताचे ते मेळ्ळें ना फाताक म्हणलें ताचे ते रिगोंक शकना वायट आनी खोटेपण ताजे भितर रिगना देखून सालमावरायन आवडलो देखून भाव भयणीनो आमी आज कितें मागया देवा कडेन ही जाणवाय मागची आमी कित्याक आमी देवाची भुरगीं नितळ आनी असली जाणवाय आमी आपणायची हाचें शुभ वार्तेंत आमी पळयता कस आमी पळया बुद्धवंत मनीस कितें करता थंयसर ते त्या गाद्यान त्या सुवातेचेर थंयसर निधी आसा म्हणटा कळटा तें तो लिपयता वचून ते शेत मोलाक घेता बुद्धवंत काय म्हळ्यार ती तें शेत म्हजें मोलाक केल्या शिवाय ती वस्त म्हजी जायना देवाक हांवें जोडल्या शिवाय दैवी गूण म्हजे ती सकारान उडास दवरी आमी देवाक हांवें जोडीचे दैवीक गूण हांवें जोडीचे देवाक हांवें जोडीचे देवा ती हांवें एक जायचे दैवीक जाणवाय म्हजे ती बराचे तर भाव भयणीनो देवा ती आमी सकड आज दैवी जाणवाय मागया दैवी गूण आमचे ती बरोवन दित आमी दैवीक जाणवायन भरलेले जावया प्रायवंता खातीर आज ह्या मिसा वेळार विशेष रितीन आमी मागया आमची प्रायवंतां दैवीक भंडारां देवाची ती जाणवाय तांची ती बरोवन आसा ह्या सर्व प्रायवंतांक आमकां सगळ्यांक ह्या देवाच्या उतरा बरी आमकां प्रेरण जावन दीत आनी देवाक आमी जोडूंक आमकां तांचे तो बळ मेळून दी म्हूण मागया आमेन उबे रावया आमचो बाबार्थ आमी उसारया सतमंतान देवाक सर पदवेदार बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताजे क्लास पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र ओंकार सलमलो पंचप्रत ताणे कसले ताका गुरसात जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केलो तो मेल्ल्या मते देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्या तो परतून जिवान जालो सर्गार सोडलो सर पवित्र देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय जावन शिव्यान मेल्ल्याची मनसूब करून तो येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक
कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पदकाचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमची प्रार्थना देवा ते भेटोवया दैवीक जाणवायन भरलेले जावन कितें आमी मागचे म्हणली जाणवाय देवान आमकां दिल्या त्याच जाणवायन देवाची कृपा आशिर्वादां आमी मागया. दयाळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर. सदांनी तुझ्या दयाळायेचो अनुभव तांणी कर. सर भावार्थ्यांक तो वांटून पवित्र सभा सदांच जिवाळ करूंक कृपा दी म्हणून मागता हांव. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या मेजा भोवती एकठांय जाल्ल्या आम्हा समेस्तांनी तुझ्या दयाळ्याचो अनुभव करून आमच्या कुटुंबांत समुदायांत आनी शेत समारांतय तो वांटूंक आमकां तुजे हातेर कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा ही आमची प्रार्थना हाच्या संगत आमच्यो वैयक्तीक गरजो आमी तुजे मुखार दवरता. आमच्या दिसपडट्या क्रिस्ती जिवितांत आमच्या घरांनी कुटुंबांनी काम करचे कडेन आमी वावर करचे कडेन हर एकल्यान आमी बरें कितें वायट कितें कितें करी जाय कितें करिनाय खंयचे तुजे तावन येता खंयचे संवसारान तावन येता ह्या सगळ्याचो फरक आमी समजून तुज्या दैवीक जाणवायन बरोवंक आनी खऱ्या क्रिस्तांव जिणयेच्या सालीन आमी चलोवंक आनी संवसारी संगतींक आमी आशा नासतना दैवीक देणी तुजी आमी आपणावंक आनी तुज्या दैवीक जाणवायन आमी बरोवंक आमकां तुजी कृपा आनी आशिर्वादां दी हें आमी मागता क्रिस्तांच्या सुमया मारिपात. आमेन. तुझ्या पुरक्यांनी मोगान भेटोवचो गे दया बापा गे मोगान आमकां जिवी हें तुका सुखान तुका. म्हणजे भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखे पवित्र सभेच्या आदाबार सर्वस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिल्या हांवें तीन देणी आमी तुका ओंपता. तीन दोन दायन मानून घे आनी ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी ससनाच्या सुखाक पावय हें आमी मागता आमच्या सुमेचे तुजें नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर कड्यांनी सर तेंचे जो क्रिस्त आमच्या समया वरवें आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. धर्मान आपल्या धर्मान तांकां दिलो दल नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तान जिवी ससनाचें. आपल्या महिमे सर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींचीं. देखून सगळ्या देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरे आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भोवला तुज्या वैभवान. कोण सर्गी तुका जय जय. सर्वस्पराचे नावी येता ताका जय. कोण सर्गी तुका जय जय.
बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणे पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सुसंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासतो समर्पणची. तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासून तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बावार्तासो घोट परगटोया आमी ओंडो खाता आनी हे कासिंतले पियेता तितले पावटी तूं परत येसो तुझे मरण परगडता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची गाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवी सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा पीठ पावल आमच्या गोळे बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भावनेची काकुळट कर आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या मालगड्यांचो आमी उडास करया. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दमदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदरणी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सुम्यान आमकां मागोवंक शिकयलां आमी आमचें मागणें देवाक आमी जोडचें ताजे सांगात पळोवन आमी जोडचें सालमां बरी जानवाय जोडची तर आमी जेजून शिकयल्या त्या उतरांनी आमी मागता आसतना आमी दैवीक जानवायाचे देणे विशेष रितीन आमी जोडूंक आमी ताणें शिकयल्या उतरांनी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा
सर वायटान ते आमकां न्ही वार दया करून जिवितांत सवस्त काही आमकां तोंड दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सुरवंदर जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरो शानत्रेक तेलांक आमकां तुजे उद्दार कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्वकांतांतली वटाय. कित्याक राजपती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेका आमी शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. उजावरासात जेजू देवाची शिडी संसाराचें पाप करता ती शलयेच्या जिवनाक आपयल्ली हांव आनी तुमी जावन आसा सुभागी. सम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण ज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेवणात वाटेली जाऊया ताची पोटरग भावार्थान सेव्या. मोगा सेवेची जिणी जियेव्या अख्ख्या संसारात ताका साथ दिव्या. मोगा सेवेची जिणी जियेव्या अख्ख्या संसारात ताका साथ दिव्या. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुतान आपल्या कश्ट मरणाच्या उडासाक उतरावरत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतलो. ताचे उर्मे सासणाचे जिवीत आमकां मेळशें कर म्हण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमचे सुमया उर्वे. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. सर्व पदवेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संगीत संकुया संसारा बरी खबर प्रगट्या सरलोका. प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजा उतरान करणेन साक्ष दिव्या क्रिस्त राया. भयणी तरी एकवटान जावन जियेव्या एकवटान जावन जियेव्या. आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती क्रिस्ताचे राज प्रगट्या. क्रिस्ताचे राज प्रगट्या. मोगान सेवेन स्वार्था विणे जीवन आमचे जियेव्या जीवन आमचे जियेव्या. अनवरांनी समस्यांनी सोम्याचेर मात परबसया चेर मात परबसया. क्रिस्ता संगीत संकोया संसारा बरी खबर प्रगट्या सोलोका. प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजा उतरान करणेन साक्ष दिव्या क्रिस्त राया.